आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। उत्तराखंड आज आपल्या स्थापना दिसाचो रौप्य महोत्सव मनयता। ह्या निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देहरादूनांतल्या रान संशोधन संस्थेन जाल्ल्या कार्यावळींत 8,000 कोटी रुपया मायज मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुनयादी फातर घालो। हे प्रकल्प साबार मुखेल क्षेत्रां कडेन संबंदीत आसा। तातूंत पिवपाचें उदक, शिंपणावळ, तांत्रीक शिक्षण, उर्जा, शार उदरगत, खेळ आनी कुशळटाय उदरगत हांचो आस्पाव जाता। प्रधानमंत्री फसल बिमा येवजणे खाला मोदी हांणी 28,000 मायज शेतकारांच्या बँक खात्यांत 62 कोटी रुपया मायज अर्थीक मजत हस्तांतरीत केली। प्रधानमंत्र्यांनी ह्या निमतान एक स्मारक टपाल तिकेट जारी केलो। ह्या वेळार उलयतना तांणी उत्तराखंडांतल्या लोकांक राज्य स्थापनेच्या रुपया महोत्सवा खातीर परबीं दिली। फाटल्या 25 वर्सांत उत्तराखंडान वेगवेगळ्या क्षेत्रांत बरीच प्रगती जाल्या अशें तांणी सांगलें। दामाव, दीव आनी दादरा नगर हवेली हांगा जाल्ल्या थळाव्या संस्थांच्या वेंचणुकांनी भारतीय जनता पक्षान व्हड जैत मेळोवन सगळ्या मुखेल शारी आनी पंचायती संस्थांनी भोवमत मेळयलां। अधिकृत निकाला प्रमाण भाजपान दामाव जिल्लो पंचायतींतले 16 पैकी 15 जागे, नगरपालिकेंतल्यो 15 पैकी 14 सुवाती आनी 16 पैकी 15 सरपंच पदां जिखल्या। ह्या जैताक लागून ह्या वाठारांत भाजपचें जवळजवळ पुराय वर्चस्व स्थापन जाता। दिवान भाजपान जिल्लो पंचायतीच्यो सगळ्यो 8 सुवाती जिखल्यो। तेच प्रमाण दादरा नगर हवेलीन भाजपान 26 जिल्लो पंचायतींतले 24 जागे आनी सगळ्या 15 नगरपालिका परिशदेच्यो सुवाती मेळून आपलो गड घटमूट केलो। हो निकाल पक्षाच्या शासन मॉडेलाचेर लोकांचो वाडत आशिल्लो विश्वास दाखयता अशें भाजपचे राष्ट्रीय प्रवक्ते गुरुप्रकाश पासवान हांणी सांगलें। उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी भारताच्या आध्यात्मीक प्रवासान आनी वारशान जैन तत्वज्ञानाचें योगदान म्हत्वपूर्ण आशिल्ल्याचें म्हळें। ते आज कर्नाटकांतल्या हसन जिल्ल्यांत श्रावणबेलगोलान जैन संत आचार्य शांतीसागर महाराज हांच्या स्मृतीन आयोजीत कार्यावळींत उलयताले। ह्या वेळार तांणी समाजाच्या आध्यात्मीक मुल्यांक आकार दिवपी अहिंसा, संयम आनी त्याग ह्या जैन तत्वांचें स्मरण केलें। राधाकृष्णन हांणी तमीळ साहित्यांत जैन मुनी आनी विद्वानांचें योगदान अमूल्य आसा अशें म्हळें। प्राकृत ही शास्त्रीय भास म्हूण जाहीर केल्ले खातीर आनी जैन धर्मा कडेन संबंदीत सगळ्यो धार्मीक लिपी डिजिटल करपाची मोहीम सुरू केल्ल्या खातीर राधाकृष्णन हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे उपकार मानले। केंद्रीय शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान फाल्यां ओडिसाक भेट दितले। शेतकारांचें उत्पन्न वाडप, पोशण सुरक्षीतताय सुनिश्चित करप, राज्यांतल्या नैसर्गीक शेती पद्दतींक चालना दिवप हांचे संबंदीत मुखेल कार्यावळींनी ते वांटो घेतले। शेती शेतकार कल्याण मंत्रालयान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण चौहान मंडिया दिबासा वा भरड धान्य दीस कार्यावळीच्या उक्तावण अधिवेशनात मुखेल सोयरेम हाजीर रावपाचे आसात। राज्यभर आनी देशांतल्या हेर वाठारांनी भरड धान्याचें उत्पादन, प्रक्रिया आनी वापराक प्रोत्साहन दिवपा खातीर केंद्रान केल्ल्या उपक्रमां विशीं ते ह्या निमतान म्हायती दितले। उपरांत शेती मंत्री कटकच्या सदर वाठाराक भेट दितले आनी शेतकारां कडेन संवाद सादतले। तशेंच ICAR सेंट्रल रायस रिसर्च इन्स्टिट्यूटान मुखेल राष्ट्रीय शेती उपक्रमांची अंमलबजावणी घटमूट करपा विशीं संयुक्त रणनीती बसकेन चौहान वांटो घेतले। मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण चौहान हांची भेट ओडिसांत शाश्वत आनी आत्मनिर्भर शेती मुखार व्हरपा खातीर म्हत्वाचें पावल म्हूण पळयतात। अमेरिकेंतले भारतीय राजदूत विनय मोहन क्वात्रा हांणी इंटेलाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी लिप बू तैन हांकां मेळून इंटेलाच्या येवजण्यांचेर चर्चा केली। सरकाराच्या इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन आनी इंडिया AI मिशनाचे अनुरूप भारतान सेमीकंडक्टर आनी AI परिचालन विस्तारा खातीर ही बसका जाल्ली। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत मध्य प्रदेश, छत्तीसगड आनी झारखंडांत कुडकुड्याच्या शिंयाचो अदमास उक्तायला। उदेंत राजस्थानांत आज अशीच हवामानाची परिस्थिती आसतली। टेनिसांत नोवाक जोकोविचान ATP 250 एथेन्स किताब जिखल्या उपरांत खांद्याक दुखापत जाल्ल्यान 2025 वर्साच्या ATP फायनलींतल्यान आपलें नांव फाटीं घेतलें। ह्या माघारीक लागून ताचो सीझन सोंपलो आनी दुसरें वर्स तो फायनल टुरांतल्यान भायर आसतलो। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40.